घरातले जेवण म्हटल्यार सामकें नेक्स्ट लेवल तर आयज आसलेली आमगेर सवायशीण इत्रुजाची. म्हटल्यार जो इत्रूज फाटल्या दिसांनी जावन गेल्लो तेजी सवायशीण वाडप आसता. म्हटल्यार जेवण करता वेगळे वेगळे पूण वेज आनी भुरग्यांक आनी बायलांक रावयतात. फुडें व्लॉगान दाखयता हांव तुमकां कितें कितें केल्लेलें ते जेवणाक. तर उठून चाव घेवन बसलेले मात तेन्नात आत्याचो कॉल येयलो व्हरपाक यो म्हणून आपल्याक, सो तेका हाडपाक गेले. मागीर घरा पावतात भावाचो कॉल येयलो, तेजे कडेन मातसो टायमपास केलो. गुड्डू जाणट्या गेलो आता. आनी वो एकलोच मनीस जो म्हाजो आनी म्हाज्या भयणीचो आवाज वळखता, नाजाल्यार कोणाकूच कळना फोनार कोण उलयता ती. आनी मागीर हांव घरा पावता म्हटल्यार तर सगळेंच जेवण रेडी आशिल्लें. तर पयलीं म्हटल्यार देवाक वाडयो दाखयल्यो आनी गाईक पान काडून दवरलें आनी मागीर आमकां पानां केलीं. तर जेवणाक आसलेले शीत, वरण, 2 तरेच्यो भाजयो केल्ल्यो, भोजी भाजलेली आनी खतखतें म्हटल्यार रोस, मणगणें जे म्हाजे सामकेच फेवरेट आनी तांदळांचे गोडशे आनी लास्टली पुरयो. मागीर अशी पानां बी दवरली आनी पानांचेर वाडले बीन आनी मागीर अशी सगळीं जाणां पानांचेर बसून जेवतात. पयलीं म्हटल्यार जेंकां रावयला ती जेवन घेता आनी मागीर सगळीं जाणां बाकीची बसता. मागीर सगळीं जेवन जातकीर बी जेंकां रावयलेले तेंच्या कपलाक लावप आसता आनी मागीर तेंकां कितें तरी दिवप आसता देवीच्या नांवान म्हणून. आनी आमी तर सामकी ल्हान आसतना उमेदीन आसताली कोणागेर रावयता म्हटल्यार. मागीर बरीच गरमी जाताली म्हणून आयस्क्रीम हाडलेली ती बी